मुखेल व्हड दोगांय देवाचे नदरे मुखार धर्मवंत आसलीं. नियाळाक आदार नातालाचो वो क्रिस्त येण्याचो काळ हो मागण्यांत रावन देवाची तुस्त करून भरवशान जेजूच्या दुसऱ्या येण्याक तयार रावपाचो काळ. आयच्या फुडाराच्या पुस्तकांतल्या वाचपान आमी लुकाच्या शुभ वर्तमानान सॅमसन आनी जुआंव बातिस्त हाच्या जल्माची खबर आमकां मेळटा. दोगांयचो जल्म देवाचे पोतवेन आनी येवजणे पोरमोणे जाता. दोनूय कुटुंबां देवाचे नदरे मुखार धर्मवंत आसलीं. देखून देवाक तांचें जिवीत मानवलें आनी बोडव्या गाब्रिएलाक धाडून तांकां खोशयेची खबर कळीत केली. सॅमसनाची आवय पांचटी आसली, तरी पूण बोडव्याचो संदेश मानून घेतलो जाल्यार जाकारियासाक मानून घेवंक कठीण लागलें, कित्याक ताची दोगांयची पिराय पार जाल्ली आनी तांची पोतीन पांचटी आसली. जेजूच्या जल्माची तयारी करतना सॅमसना आनी जुआंव बातिस्ता हांच्या जल्माचो उगडास करता, कित्याक आमी सोत मानतेल्यो की सोडवण फकत देवूच करता. म्हणटच धर्मवंत आमी जावुया. देव आमच्या जिविता वरवीं दुसऱ्याच्या जिवितांत भितर हाडूंक सोदता. काळोखांत जियेतल्यांक उजवाडांत हाडून देवाची येवजण शार्ती पावोवंक वावरुया. म्हजो थाराव सदांच मागण्यांत रावून आनी भरवशान जियेवूंक काळोखांत जियेतल्यांक उजवाड जातलें.